आनी आमकां सगळीं इलेक्शनां जी आसात ती इलेक्शनां आमी एका ध्येयानच लढटात. काल म्हाका उलयतना एक बरोच एकल्यान विशय म्हणिल्लो की बरोबर टीम कसली जावं, पण भारतीय टीम जी आसता, इंडियन क्रिकेट टीम आसा ती ऑपोजीट खंयची टीम बारीक आसा म्हणून अर्दे प्लेयरांक घरा बसयता अशें ना. आमी सगळे मेळून त्याच निश्ठेन आनी त्याच ह्याच्यान आमी काम करतात आनी ताजो परिणाम म्हणून आमी खंयचेंच इलेक्शन हें कमी लेखना, त्या बाय इलेक्शन अशें म्हणना. आमचे खातीर ते सगळे परीक्षाच आसता आनी तो फोंडेचें इलेक्शन हें तातूंतलो एक भाग आसा आनी आमी ते 3,500 मतांनी आमी जिखतले हो आमचो ठाम विश्वास. पूण दामोबा फोंड्या तुमकां मातशें टफ दिसता काय म्हणून, कारण गोंयचो सीएम डेली फोंड्या आसता तो आसता, आतां महाराष्ट्राचो सीएम आयज फोंड्या पावता. आतां सांगलें बरें हांवें की आमकां आमी खंयच्याच इलेक्शन लायट घेना आनी म्हणून म्हाका कालचे म्हाका उदाहरण उलयता म्हाका सापडलें तें की कोणे तरी एकल्याक प्रश्न केलो क्रिकेटचे टिमीक की तुमी पाकिस्तान आसूं, साऊथ आफ्रिका आसूं, हाजे बरोबर जी टीम घालता बरी सगळे जाण प्लेयर, तीच टीम तुमी झिम्बाब्वे बरोबर आनी युएई बरोबर घालतात बरें. थंय कित्याक अर्द्यान घरा बसयता आनी 5 जाण कित्याक खेळनात? कारण ते टीम वर्क आसता, ते सगळ्याक घेवन त्याच नेटान जिखपा खातीरच आसता. मागीर ती टीम झिम्बाब्वे आसूं नाल्यार ती मागीर साऊथ आफ्रिका आसूं, म्हणटकीर ताजो पळोवपाचो दृश्टीकोन कोणाचो वेगळो आसा. आनी म्हणून फोंड्याचें इलेक्शन हें आमच्या खातीर वेगळें इलेक्शन आनी गोंयचें इलेक्शन वेगळें इलेक्शन आसना. इलेक्शन हें इलेक्शन आसता आनी तें फक्त जिखपा खातीर आसता आनी तें जिखतले आमी पूर्ण आमकां विश्वास आसा आनी 3,500 मतांनी आनी अदीक मतांनी आमी ते जिखतले. थँक्यू.